म्हज्या मोगाळ भारतीयांनो, नमस्कार. मन की बात कार्यावळीत तुमकां परतून एकदा येवकार. नोव्हेंबराचो म्हयनो खुबशी प्रेरणा घेवन आयला. कांय दीस आदींच 26 नोव्हेंबराक संविधान दिसा सेंट्रल हॉलांत विशेष कार्यावळींचें आयोजन केल्लें. वंदे मातरमाक 150 वर्सां जाल्ले निमतान पुराय देशांत जावपी कार्यावळींची दबाज्यान सुरवात जाली. 25 नोव्हेंबराक अयोध्येंत राम मंदिराचेर धर्मध्वजा उबयली. ह्या दिसा कुरुक्षेत्राच्या ज्योतिसरांत पांचजन्य स्मारकाचें लोकार्पण जालें. इश्टानो, कांय दिसां आदींच हांवें हैदराबादांत संवसारांतले सगळ्यांत व्हड लीप इंजिन MRO फॅसिलिटीचें उक्तावण केलां. एअरक्राफ्टाचें मेंटेनन्स, रिपेर आनी ओव्हरहॉलच्या सॅक्टरांत भारतान हें व्हड पावल उखल्लां. फाटल्या सप्तकांत मुंबयत जाल्ले एके कार्यावळी वेळार INS माहेक भारतीय नौदळांत आस्पावीत केल्या. फाटल्या सप्तकांत भारताच्या स्पेस सिस्टमीक स्काय रुटाच्या इन्फिनिटी कॅम्पसान नवें उड्डाण दिलां. भारताचो हो नवो विचार इनोव्हेशन आनी यूथ पॉवराचें प्रतिबिंब जाला. इश्टानो, शेतकी मळांत लेगीत भारतान नवें येस मेळयलां. भारतान 357 मिलियन टन अन्नधान्याचे उत्पादना वांगडाच एक इतिहासीक विक्रम रचला. 357 मिलियन टन. 10 वर्सां आदींचे तुळेंत भारताचें अन्नधान्याचें उत्पादन 100 मिलियन टन आनीक वाडलां. खेळाच्या संवसारांत लेगीत भारताचो बावटो हुबयला. कांय दिसां आदीं भारताक कॉमनवेल्थ खेळाचें यजमानपण जाहीर जालां. हें येस देशाचें आसा, भारतीयांचें आसा आनी मन की बात देशाच्या लोकांच्या अशा येसाक, लोकांच्या एकवटीत यत्नाक सर्वसामान्यांच्या मुखार हाडपाची उत्कृश्ट माची आसा. इश्टानो, जर मनांत इत्सा आसत, एकवटीत शक्ती वरवीं पंगडा भशेन काम करपाचे विस्वास आसत, पडले उपरांत परतून उबे रावपाची हिंमत आसत, जाल्यार कठीणांतलें कठीण काम लेगीत येस सुनिश्चित जाता. तुमी त्या काळाची कल्पना करात जेन्ना सॅटलायट नाशिल्ले, GPS सिस्टम नाशिल्ली, नेव्हिगेशनाची कसलीच सुविधा नाशिल्ली. तेन्ना आमचे तारवटी व्हड व्हड बोटी घेवन दर्यांत देंवताले आनी थारिल्ले सुवातेर पावताले. आतां दर्याचे फुडें वचून संवसारांतले देश अंतराळाची अनंत उंचाय मेजतात. आव्हान थंय लेगीत आसा. GPS सिस्टम ना, संचार सारकिल्ली वेवस्था ना, मागीर आमी कशे मुखार वतले? इश्टानो, कांय दिसां आदीं सोशल मिडियाचेर एक व्हिडियोन म्हजें लक्ष ओडलें. हो व्हिडियो इस्रोचे एके आगळे ड्रोन सर्तीचो आशिल्लो. ह्या व्हिडियोंत आमच्या देशाचे तरणाटे, चड करून जेन झी, मंगळगिऱ्या सारक्या परिस्थितींत ड्रोन उडोवपाचे यत्न करताले. ड्रोन उडटाले, कांय खीण नियंत्रणांत रावताले, मागीर अचकीत जमनीर पडटाले. जाणा कित्याक? कारण जे ड्रोन उडटाले तातूंत GPSाचो सपोर्ट मातूय नासतालो. मंगळगिऱ्याचेर GPS शक्य ना. हे खातीर ड्रोनाक कसलीच भायली सुचोवणी वा गायडन्स मेळपाक शकना. ड्रोनाक आपले कॅमेरे आनी इनबिल्ड सॉफ्टवॅराच्या आदारान उडपाचे आशिल्ले. त्या ल्हानशा ड्रोनाक जमनीचे पॅटर्न वळखुपाचे आशिल्ले, उंचाय मेजपाची आशिल्ली, आडखळी समजुपाच्यो आशिल्ल्यो आनी स्वताक लेगीत सुरक्षीत देंवपाची वाट सोदपाची आशिल्ली. हे खातीर ड्रोन लेगीत एका उपरांत एक पडटाले. इश्टानो, हे सर्तींत पुणेच्या तरणाट्यांच्या एका पंगडान कांय प्रमाणांत येस मेळयले. तांचो ड्रोन लेगीत कितलेशेच खेपे पडलो, मोडलो, पूण तांणी हार मानूंक ना. कितल्याशाच यत्ना उपरांत ह्या पंगडाचो ड्रोन मंगळगिऱ्याचे परिस्थितींत कांय वेळ उडपाक यशस्वी थारलो. सांगात्यानो, हो व्हिडियो पळोवन म्हज्या मनांत आनीक एक दृश्य उमटलें. तो दीस जेन्ना चंद्रयान-2 संपर्कापासून भायर गेल्ले. त्या दिसा पुराय देश आनी चड करून शास्त्रज्ञ कांय खिणा खातीर निराश जाल्ले. पूण इश्टानो, अपेसान तांकां आडोवंक ना. त्या दिसा तांणी चंद्रयान-3ची यशस्वी काणी बरोवपाक सुरवात केली. हेंच कारण आसा जेन्ना चंद्रयान-3 यशस्वी लँडींग केली. तें फकत एक मिशनाचें येस नाशिल्लें, जाल्यार तें अपेसांतल्यान भायर सरून केल्ल्या विश्वासाचें येस आशिल्लें. ह्या व्हिडियोंत जे तरणाटे दिसताले तांच्या दोळ्यांनी म्हाका तीच चमक दिसली. दर खेपे जेन्ना आमच्या तरणाट्यांचो हावेस आनी शास्त्रज्ञांच्या समर्पणाक पळयता
तेन्ना मन उत्साहान भरता. तरणाट्यांचो हो हावेस विकसीत भारताची खूब व्हड शक्त आसा. म्हज्या मोगाळ भारतीयांनो, तुमकां सगळ्यांक म्होवाची गोडसाण खबर आसतलीच. पूण चड करून आमकां खबर आसना ताचे फाटल्यान कितल्या लोकांची मेहनत आसता ते. कितल्यो परंपरा आनी सैमा वांगडा कितलो सुंदर ताळमेळ आसता. इश्टानो, जम्मू काश्मीराच्या दोंगराळ वाठारांनी रानतुळस म्हळ्यार सुलाईच्या फुलांतल्यान थंयचो म्होवामूस खुबूच आगळे म्होंव तयार करता. हे धव्या रंगाचे म्होंव आसता, जाका रामबन सुलाई हनी म्हणटात. कांय वर्सां आदीं रामबन सुलाई हनीक GI टॅग मेळ्ळा. ते उपरांत ह्या म्होवाची वळख पुराय देशाक जाता. इश्टानो, दक्षिण कन्नडा जिल्ल्यांतल्या पुत्तूरांत थंयच्यो वनस्पती म्होवाच्या उत्पादना खातीर उत्कृश्ट मानतात. थंयची ग्रामजन्य नांवाची शेतकार संस्था ह्या सैमीक भेटीक नवी दिशा दिता. ग्रामजन्य संस्थेन थंय एक आधुनीक प्रोसेसिंग युनिट बसयला. लॅब, बॉटलिंग, स्टोरेज आनी डिजिटल ट्रॅकिंग हे सारकिल्ल्यो सुविधा जोडल्यात. आतां हेच म्होंव ब्रँडेड उत्पादन जावन गांवांतल्यान शारां मेरेन पावता. ह्या यत्नाचो लाव 2,500 परस अदीक शेतकारांक मेळटा. इश्टानो, कर्नाटकाच्याच तुमकूर जिल्ल्यांत शिवगंगा कालंजिया नांवाचे संस्थेचो यत्न लेगीत खुबूच तोखणायेचो आसा. हाचे वरवीं थंय दरेक वांगड्याक सुरवातीक 2 बी बॉक्सां दितात. अशें करून हे संस्थेन खुबश्या शेतकारांक आपले मोहिमेंत जोडल्यात. आतां हे संस्थे कडेन जोडिल्ले शेतकार मेळून म्होंव काडटात, उत्कृश्ट पॅकेजींग करतात आनी थळाव्या बाजारा मेरेन पावयतात. हातूंतल्यान तांकां लाखांनी रुपयांची येणावळ लेगीत मेळटा. अशीच एक देख नागालँडच्या क्लिफ हनी हंटिंगची आसा. नागालँडाच्या चोखलांग गांवांत खिमायनी योंगन जमात शेकड्यांनी वर्सां सावन म्होंव काडपाचें काम करत आयल्यात. थंयचे म्होवामूस झाडांचेर न्हय जाल्यार उंच खडपांचेर आपलें घर बांदतात. हे खातीर म्होंव काडपाचें काम लेगीत खुबूच घातक आसता. हे खातीर थंयचे लोक म्होवामुसा कडेन पयलीं मोगान उलयतात, तांचे कडल्यान परवानगी घेता. ते सांगतात आयज ते म्होंव व्हरपाक आयल्यात, ते उपरांत म्होंव काडटात. इश्टानो, आज भारत हनी प्रोडक्शनांत नवो विक्रम रचता. 11 वर्सां आदीं देशांत म्होवाचें उत्पादन 76,000 मेट्रीक टन आशिल्ले. आतां तें वाडून 1.5 लाख मेट्रीक टना परस चड जाला. फाटल्या कांय वर्सांत म्होवाची निर्गत लेगीत 3 पटी परस अदीक वाडल्या. हनी मिशन कार्यावळी खाला खादी ग्रामोद्योगान लेगीत 2.25 लाखा परस चड बी बॉक्सां लोकांक वांटल्यात. हातूंतल्यान हजारांनी लोकांक रोजगाराच्यो नव्यो संदी मेळ्ळ्यात. म्हळ्यार देशाच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी म्होवाची गोडसाण लेगीत वाडत आसा. आनी ही गोडसाण शेतकारांची येणावळ लेगीत वाडयता. म्हज्या मोगाळ भारतीयांनो, हरियाणाच्या कुरुक्षेत्रांत महाभारताचें झूज जालें हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण झुजाच्या ह्या अणभवाक आतां तुमी थंय महाभारत अणभव केंद्रांत लेगीत प्रत्यक्ष अणभव घेवपाक शकतात. ह्या अणभव केंद्रांत महाभारताची गाथा 3D लायट अँड सावंड शो तशेंच डिजिटल टॅक्निका वरवीं दाखयतात. 25 नोव्हेंबराक जेन्ना हांव कुरुक्षेत्रांत गेल्लो तेन्ना ह्या अणभव केंद्राच्या अणभवान म्हाका खुशाल भरीत केलो. इश्टानो, कुरुक्षेत्रांत ब्रह्म सरोवराचेर आयोजीत आंतरराष्ट्रीय गीता महोत्सवांत वांटो घेवप म्हजे खातीर खूब खास आशिल्लें. कशे संवसारभरांतले लोक दिव्य ग्रंथ गीता सावन प्रेरीत जातात हें पळोवन हांव खूब प्रभावीत जालो. ह्या महोत्सवांत युरोप आनी मध्य आशिया सयत संवसारांतल्या कितल्याशाच लोकांनी वांटो घेतिल्लो. ह्या म्हयन्याचे सुरवातेक सावदी अरबांत पयले खेपे एखाद्या भौशीक माचयेचेर गीतेचें सादरीकरण जालें. युरोपाच्या लात्वियांत लेगीत एक उगडासाक उरपा सारको गीता महोत्सव आयोजीत केलो. ह्या महोत्सवांत लात्विया, एस्टोनिया, लिथुएनिया आनी अल्जेरियाच्या कलाकारांनी उमेदीन वांटो घेतलो. इश्टानो, भारताची महान संस्कृतीत शांती आनी दयाळपणाचो भाव सर्वोपरी आसा. तुमी दुसऱ्या संवसारीक झुजाची कल्पना करात, जेन्ना चारूय वाटांनी विनाशाचें भिरांकूळ वातावरण तयार जाल्लें. अशा कठीण वेळार
गुजराताच्या नवा नगराचे जाम साहब महाराजा दिग्विजय सिंगजी हांणी जो म्हान वावर केलो तो आयज लेगीत आमकां प्रेरणा दिता. त्या वेळार जाम साहब एखाद्या सामरीक गठबंधन वा झुजाचे रणनितीचेर विचार करिनाशिल्ले, जाल्यार तांकां हुस्को आशिल्लो कशें संवसारीक झुजा मजगतीं पोलिश यहुदी भुरग्यांचें रक्षण जातलें. तांणी गुजरातांत तेन्ना हजारांनी भुरग्यांक आलाशिरो दिवन तांकां नवें जिवीत दिलें, जी आयज लेगीत एक देख आसा. कांय दिसां आदीं दक्षिण इस्रायलचे मोशाव नेवातिमा हांगा जाम साहबाचे प्रतिमेचें अनावरण केलें. हो खुबूच व्हड भोवमान आशिल्लो. पोरू पोलंडच्या वॉर्सोंत म्हाका जाम साहबच्या स्मारकाचेर आर्गां ओंपपाचें भाग्य फावो जालें. म्हजे खातीर तें खीण सासणाचें उगडासांत उरतलें. म्हज्या मोगाळ भारतीयांनो, कांय दिसां आदीं हांव नॅचरल फार्मिंगाच्या एका व्हड संमेलनांत वांटो घेवचे खातीर कोयंबतूर गेल्लो. दक्षिण भारतांत नॅचरल फार्मिंगा खातीर जावपी यत्न पळोवन हांव खूब प्रभावीत जालो. कितलेशेच तरणाटे हायली क्वॉलिफायड प्रोफेशनल आतां नॅचरल फार्मिंग मळ आपणायतात. हांवें थंयच्या शेतकारां कडेन चर्चा केली, तांचे अणभव समजून घेतले. नॅचरल फार्मिंग भारताच्या प्राचीन परंपरेचें एक आंग आसा आनी आमचे सगळ्यांची लागणूक आसा. धरती मातेची राखण करचे खातीर हाका सेगीक उर्बा दिवची. इश्टानो, संवसारांतली सगळ्यांत पोरणी भास आनी संवसारांतल्या सगळ्यांत प्राचीन शारांतलें एक शार, ह्या दोगांचोय संगम सदांच आगळो आसता. हांव गजाल सांगता काशी तमील संगमम हाची. 2 डिसेंबराक काशीच्या नमो घाटाचेर 4थो काशी तमील संगमम सुरू जाता. हे खेपे काशी तमील संगममाची थीम खुबूच आगळी आसा. लर्न तामील, तमील करकलम, काशी तमील संगमम त्या सगळ्या लोकां खातीर एक म्हत्वाची माची जाल्या, जांकां तामीळ भाशे कडेन आस्था आसा. काशीच्या लोकां कडेन जेन्ना उलोवणें जाता तेन्ना ते सदांच सांगतात, काशी तमील संगममाचो वांटो जावन तांकां खूब बरें दिसता. थंय तांकां कितें तरी नवें शिकपाक आनी नव्या नव्या लोकांक मेळपाची संद मेळटा. हे खेपे काशीचे लोक पुराय नेटान आनी उमेदीन तामिळनाडूंतल्यान येवपी आपल्या भावा भयणांक येवकार दिवपाक खूबच उत्सूक आसात. म्हजो तुमकां सगळ्यांक आग्रो आसा, तुमी काशी तमील संगममाचो मुजरत वांटो जायात. तेच वांगडा अशाच आनिकूय माचयां विशीं विचार करात, जाचे वरवीं एक भारत श्रेष्ठ भारतची भावना घटमूट जातली. हांगा हांव परतून एकदां सांगपाक सोदतां, तमील कलाचारम उयर्वानदः, तमील मोली उयर्वानदः, तमील इंदियाविन पेरुमिदमः. तामीळ संस्कृती म्हान, तामीळ भास मान, तामीळ भारताचो अभिमान. म्हज्या मोगाळ भारतीयांनो, जेन्ना भारताच्या सुरक्षा तंत्राक घटसाण मेळटा तेन्ना दरेका भारतीयाक अभिमान दिसता. फाटल्या सप्तकांत मुंबयच्या INS माहेक भारतीय नौदळांत आस्पावीत केलो. कांय लोकां मदीं ताच्या स्वदेशी डिझायन विशीं खूब चर्चा जाली, जाल्यार पुड्डुचेरी आनी मलाबार कोस्टाच्या लोकांक हाच्या नांवा खातीर खोस जाली. खरें म्हळ्यार ताचें माहे नांव ते थळ माहेच्या नांवाचेर दवरलां, जाचें एक गिरेस्त इतिहासीक दायज आसा. ह्या झुजा बोटींचे क्रेस्ट उरुमी आनी कलरिया पट्टूचे पारंपारीक लवचीक तरसादी भशेन दिसता. हे गजालीचेर केरळ आनी तामिळनाडूच्या कितल्याशाच लोकांनी लक्ष दिलें. आमचें नौदळ खुबूच गतीन आत्मनिर्भरते वटेन पावलां मारता. ही आमकां सगळ्यां खातीर अभिमानाची गजाल आसा. 4 डिसेंबराक आमी नौदळ दीस मनयतले. ह्या वेळार आमच्या सैनिकांच्या व्हड साहस आनी पराक्रमाक सन्मान दिवपाचो हो खास दीस. इश्टानो, ज्या लोकांक नेव्ही कडेन संबंदीत टुरिजमांत आवड आसा तांचे खातीर आमच्या देशांत खुबश्यो सुवातो आसात, जंय वचीन तांकां खूब कितें शिकपाक मेळटलें. देशाच्या अस्तंत देगेर गुजरातच्या सोमनाथा लागसार एक जिल्लो आसा, दीव. दिवात INS खुखरीत समर्पीत खुखरी मेमोरियल अँड म्युझियम आसा. तशेंच गोंयांत नेवल एविएशन म्युझियम आसा, जें आशियांतलें आगळें संग्रहालय आसात.
फोर्ट कोचीच्या INS द्रोणाचार्यांत इंडियन नेवल मॅरिटायम म्युझियम आसा. थंय आमच्या देशाची मॅरिटायम हिस्ट्री आनी इंडियन नेव्हीचें इवोल्युशन पळोवपाक मेळटा. श्री विजयापुरम, जाका पयलीं पोर्ट ब्लेर म्हणटाले, थंय समुद्रिका नेवल मरीन म्युझियम त्या वाठाराचो गिरेस्त इतिहास मुखार हाडपा खातीर वळखतात. कारवारच्या रविंद्रनाथ टगोर दर्यादेगेर वॉरशीप म्युझियमांत मिसायल आनी हत्यारांची रेप्लिका दवरल्या. विशाखापट्टणमांत लेगीत एक पाणबुडी, हेलिकॉप्टर आनी एअरक्राफ्ट म्युझियम आसा, जें इंडियन नेव्ही कडेन संबंदीत आसा. हांव तुमकां सगळ्यांक चड करून सैन्य इतिहासांत आवड आसा त्या लोकांक आग्रो करता, तुमी ह्या म्युझियमाक पळोवपाक मुजरत वचचें. म्हज्या मोगाळ भारतीयांनो, शियाळो आयला आनी तेच वांगडा शियाळ्या कडेन संबंदीत टुरिजमाचो मोसम लेगीत आयला. संवसारांतल्या कितल्याशाच देशांनी शिंयांतल्या जावपी पर्यटनाक, विंटर टुरिजमाक आपले अर्थवेवस्थेचो व्हड आदार केला. खुबशा देशांनी संवसारांतले सगळ्यांत येसस्वी विंटर फेस्टिवल आनी विंटर स्पोर्ट्स मॉडल आसात. ह्या देशांनी स्कीइंग, स्नोबोर्डिंग, स्नो ट्रेकिंग, आयस क्लायंबिंग आनी फॅमिली स्नो पार्क्स ह्या सारकिल्ल्या अणभवांक आपली वळख केल्या. तांणी आपले विंटर फेस्टिवल लेगीत संवसारीक आकर्शणांत बदल्ल्यात. इश्टानो, आमच्या देशांत लेगीत विंटर टुरिजमाची खूब तांक आसा. आमचे कडेन दोंगर आसात, संस्कृती आसा आनी एडव्हेंचराची खुबूच शक्यताय आसा. म्हाका खोशी आसा ह्या दिसांनी उत्तराखंडाचे विंटर टुरिजम लोकांक खुबूच आकर्शीत करता. शियाळ्याच्या मोसमांत ओली मुनस्यारी, चोपटा आनी डेयाऱ्या सारक्यो सुवातो खूब लोकप्रिय जातात. आतांच कांय सप्तकां आदीं पित्तोरागड जिल्ल्यांत 14,500 फूट परस अदीक उंचायेचेर आदी कैलाशांत राज्याची पयली हाय ऑल्टिट्यूड अल्ट्रा रन मॅरेथॉनाचें आयोजन केल्लें. तातूंत देशभरांतल्या 18 राज्यांतल्यान 750 परस अदीक एथलीटांनी वांटो घेतलो. 60 किलोमीटर लांब आदी कैलाश परिक्रमा रनाची सुरवात कुडकुड्याच्या शिंयांत फांतोडेर 5 वरांचेर जाली. इतले कुडकुड्याचें शीं पडून लेगीत लोकांची उमेद पळय सारकी आशिल्ली. आदी कैलाशाचो प्रवास जंय 3 वर्सां आदीं फकत 2,000 परस उणे पर्यटक करताले, आतां थंयची संख्या वाडून 30,000 परस अदीक जाल्या. इश्टानो, कांय सप्तकां उपरांत उत्तराखंडांत विंटर गेमिंगाचें आयोजन लेगीत जावपाचें आसा. देशभरांतले खेळगडे, एडव्हेंचर मोगी आनी खेळा कडेन संबंदीत लोकांक हाच्या आयोजनाची उमळशीक लागल्या. स्कीइंग आसूं वा स्नोबोर्डिंग, झेलाचेर जावपी कितल्याशाच खेळांची तयारी सुरू जाल्या. उत्तराखंडांत विंटर टुरिजमाचे वाडी खातीर कनेक्टिव्हिटी आनी साधन सुविधांचेर लेगीत लक्ष केंद्रीत केलां. होमस्टे खातीर नवें धोरण लेगीत तयार केलां. इश्टानो, शियाळ्यांत वेड इन इंडिया मोहिमेची आगळीच तेजी आसता. शियाळ्यांत भांगराळे वत आसूं, दोंगरांतल्यान देंवपी धुक्याची चादर आसूं, डेस्टिनेशन वेडिंग खातीर दोंगर लेगीत आतां खूब लोकप्रिय जायत आसात. कितलेशेच लग्न सुवाळे आतां चड करून गंगाजीचे देगेर जातात. इश्टानो, शियाळ्यांत ह्या दिसांनी हिमालयाचे सैम एक अशा अणभवाचो वांटो जाता जो जिवीतभर वांगडा उरता. जर तुमी ह्या शियाळ्यांत खंयूय वचपाचो विचार करतात जाल्यार हिमालयाच्या सैमाचो पर्याय मुजरत दवरात. इश्टानो, कांय सप्तकां आदीं हांव भूतान गेल्लों. अशा भोंवडे वेळार वेगवेगळे तरेचे संवाद आनी चर्चा करपाची संद मेळटा. म्हजे हे भोंवडेर हांव भूतानचे राजा, सद्याचे राजाचे बापूय, जे स्वता पयलीं राजा आशिल्ले, थंयचे प्रधानमंत्री आनी हेर लोकांची भेट घेतली. ह्या वेळार दरेकल्याचे म्हणणें आयकुपाक मेळ्ळें. सगळे लोक थंयचे बुद्धिस्ट रेलिक्स म्हळ्यारूच भगवान बुद्धाचे पवित्र अवशेश धाडिल्ले खातीर भारतीयांचे उपकार मानताले. हांवें जेन्ना हें आयकलें तेन्ना म्हजें काळीज अभिमानान फुल्लें. इश्टानो, भगवान बुद्धाच्या पवित्र अवशेशा खातीर हेर देशांनी लेगीत अशीच उमेद पळोवपाक मेळ्ळी. फाटल्याच म्हयन्यांत नॅशनल म्युझियमांतले हे पवित्र अवशेश रशियाच्या कल्मिकिया हांगा व्हेले. थंय बौध्द धर्माक विशेश म्हत्व आसा.
म्हाका सांगले तांचें दर्शन घेवचे खातीर रशियेच्या पयसुल्ल्या वाठारांतल्यान खूब व्हड संख्येन लोक थंय आयल्यात. ह्या पवित्र अवशेशांक मंगोलिया, व्हिएतनाम आनी थायलंड लेगीत व्हेले. दर सुवातेचेर लोकांची व्हड उमेद पळोवपाक मेळ्ळी. तांच्या दर्शना खातीर थायलंडचे राजा लेगीत पाविल्ले. पुराय संवसारांत भगवान बुद्धाचे पवित्र अवशेशा विशीं अशे तरेचो उपाट मोग पळोवन मन भावना विवश जाता. कशे अशे तरेन एखादो यत्न संवसारभरांतल्या लोकांक एकामेका कडेन जोडपाचें माध्यम जाता हें आयकून खूब बरें दिसता. म्हज्या मोगाळ भारतीयांनो, हांव तुमकां सदांच व्होकल फॉर लोकल हो मंत्र वांगडा घेवन चलपाक सांगता. आतां कांय दिसां आदीं G20 शिखर संमेलना मजगतीं जेन्ना संवसारांतल्या कितल्याशाच फुडाऱ्यांक भेट दिवपाचो विशय आयलो तेन्ना हांवें परतून सांगलें व्होकल फॉर लोकल. हांवें भारतीयां वतीन संवसारांतल्या फुडाऱ्यांक जी भेट दिली तातूंत हे भावनेचें विशेश भान दवरलें. G20 वेळार हांवें दक्षिण आफ्रिकेच्या राष्ट्राध्यक्षाक नटराजाची कांशाची प्रतिमा भेट दिली. ती तमिळनाडूच्या तंजावुराची सांस्कृतीक दायजा कडेन संबंदीत चोल कालीन शिल्पकलेची उत्कृश्ट देख आसा. कॅनडाच्या प्रधानमंत्र्याक रुप्याच्या घोड्याची प्रतिकृती दिली. ती राजस्थानाच्या उदयपुराची उत्कृश्ट शिल्पकला दाखयता. जपानाच्या प्रधानमंत्र्याक रुप्याची बुद्धाची प्रतिकृती भेट दिली. तातूंत तेलंगणा आनी करीमनगराचे फामाद सिल्वर क्राफ्टाची कलाकुसर दिसता. इटलीच्या प्रधानमंत्र्याक फुलांचे आकृतीचो सिल्वर मिरर भेट दिलो. हातूंत लेगीत करीमनगराची पारंपारीक धातू शिल्पकला दिसता. ऑस्ट्रेलियेच्या प्रधानमंत्र्याक हांवें ब्रास उर्ली भेट दिली. ते केरळाच्या मुन्नारचें एक उत्कृश्ट शिल्प आसा. म्हजो उद्देश आशिल्लो संवसारान भारतीय शिल्पकला आनी परंपरे विशीं समजून घेवचें आनी आमच्या कारागिरांचे प्रतिभेक ग्लोबल माची मेळची. इश्टानो, म्हाका खोशी आसा व्होकल फॉर लोकलचे भावनेक देशाच्या कोट्यांनी लोकांनी आपले जिणेचें आंग केलां. अंदू जेन्ना तुमी उत्सवा खातीर खरेदी करपाक बाजारांत वतले तेन्ना एक गजाल तुमकां सगळ्यांक जाणवली आसतली. लोकांची आवड आनी घरांनी येवपी सामानांनी एक स्पश्ट संकेत दिसतलो. देश स्वदेशी वटेन परतता. हे खेपे तरणाट्यांनी लेगीत व्होकल फॉर लोकल मोहिमेक गती दिल्या. येवपी फुडल्या कांय दिसांनी नातलां आनी नव्या वर्साची खरेदी करपाचो एक मोसम येवपाचो आसा. हांव तुमकां परतून एकदां उगडास करून दिवपाक सोदतां. व्होकल फॉर लोकलचो मंत्र याद दवरात. देशांत जाला तेंच खरेदी करात. जातून एखाद्या भारतीयाची मेहनत आसा तेच विकात. म्हज्या मोगाळ भारतीयांनो, भारतीय खेळाचे नदरेन हो म्हयनो सुपरहीट थारलो. ह्या म्हयन्याचे सुरवेक भारतीय महिला पंगडा वरवीं ICC महिला संवसारीक करंडक जिखपा पासून सुरवात जाली. पूण उपरांत लेगीत मैदानाचेर आनीक कांय चड एक्शन पळोवपाक मेळ्ळी. कांय दिसां आदीं टोकियोंत डेफ ऑलिंपिक्स जाली. थंय भारतान आतां मेरेनचो आपलो सर्वश्रेश्ठ खेळ करून 20 पदकां जिखलीं. आमच्या महिला खेळगड्यांनी लेगीत कबड्डी संवसारीक करंडक जिखून इतिहास रचलो. पुराय सर्तींत तांणी उत्कृश्ट खेळ करून दर भारतीयाची काळजां जिखली. वर्ल्ड बॉक्सिंग कप फायनलींत लेगीत आमच्या खेळगड्यांचो खेळ उत्कृश्ट जालो. थंय तांणी 20 पदकां जिखलीं. इश्टानो, जे गजालीची आनीक चड चर्चा चल्ल्या ती म्हळ्यार आमच्या महिला पंगडान ब्लायंड क्रिकेट वर्ल्ड कप जिखप. व्हड गजाल म्हळ्यार आमच्या ह्या पंगडान एकूय मॅच हरनासतना ही सर्त जिखल्या. भारतीयांक ह्या पंगडाच्या दरेका खेळगड्याचो खूब अभिमान आसा. म्हजी ह्या पंगडा कडेन प्रधानमंत्री निवासाचेर भेट जाली. खऱ्यांनीच ह्या पंगडाची हिम्मत, तांचो हावेस आमकां खूब कितें शिकयता. हे जैत आमच्या खेळाच्या इतिहासांत सगळ्यांत व्हड जैतां मदलें एक आसा, जें दर भारतीयांक प्रेरीत करतलें. इश्टानो, आजकाल आमच्या देशांत एन्ड्युरन्स स्पोर्ट्साची एक नवी खेळ संस्कृती नेटार वयर सरता. एन्ड्युरन्स स्पोर्ट्सा कडेन म्हजें म्हणणें अशें स्पोर्ट्स एक्टिविटीज कडेन आसा जातूंत तुमकां तुमच्यो मर्यादा कळटात. कांय वर्सां पयलीं मेरेन मॅरेथॉन आनी बायकथॉन सारकिल्ले खास इव्हेंट कांय विशेश लोकां पुरते मर्यादीत आशिल्ले. पूण आतां खूब कितें बदल्लां. म्हाका सांगलां
देशभरात दर म्हयन्याक 1,500 परस अदीक एन्ड्युरन्स स्पोर्ट्साचें आयोजन जाता. ह्या इव्हेंटांनी वांटो घेवचे खातीर खेळगडे खूब पयस पयस मेरेन वतात. सांगात्यानो, एन्ड्युरन्स स्पोर्ट्साचीच एक देख आसा, आयर्नमॅन ट्रायथलॉन. तुमी कल्पना करात, जर तुमकां सांगलें तुमचे कडेन एका दिसा परस उणो वेळ आसा आनी तुमकां ही 3 कामां करपाक जाय. दर्यांत 4 किलोमीटर मेरेन पेंवप, 180 किलोमीटर मेरेन सायकल चलोवप आनी सुमार 42 किलोमीटर मेरेन मॅरेथॉन धांवप. तुमी विचार करतले, हें कशें शक्य आसा? पूण हिम्मत आशिल्ले लोक ही कामां येसस्वी तरेन पुराय करतात. हाच्या खातीर ताका आयर्नमॅन ट्रायथलॉन म्हणटात. गोंयांत हालींच अशे तरेचें एक आयोजन केल्लें. आजकाल अशा तरेच्या आयोजनांत लोक लेगीत उमेदीन व्हड संख्येन वांटो घेतात. अश्यो आनिकूय जायत्यो सर्ती आसात, ज्यो आमच्या युवा सांगात्यां मदीं खूब लोकप्रिय जायत आसात. आजकाल लोक फिट इंडिया संडेज ऑन सायकल हे सारकिल्ल्या कार्यावळींनी वांटो घेवचे खातीर एकठांय येतात. ह्यो सगळ्यो अश्यो गजाली आसात जातूंतल्यान फिटनेसाक उर्बा मेळटा. इश्टानो, तुमकां दरेक म्हयन्याक मेळप म्हजे खातीर सदांच एक नवो अणभव आसता. तुमच्यो गाथा, तुमचे यत्न म्हाका नवे तरेन प्रेरीत करतात. तुमच्या संदेशांनी तुमी ज्यो सुचोवण्यो धाडटात, जे अणभव शॅर करतात, तातूंतल्यान आमकां हे कार्यावळींत भारताची विविधताय एकवटीत करपाक प्रेरणा मेळटा. जेन्ना आमी फुडल्या म्हयन्यांत मेळटले तेन्ना 2025 सोंपपाक पावतले. देशाच्या चडशा वाठारांनी आतां शिंयाचो कुडकुडो वाडत वतलो. शिंयाळ्यांत तुमी तुमची आनी घरच्यांची चड कुयदाद घेयात. फुडल्या म्हयन्यांत आमी कांय नव्या विशयांचेर आनी नव्या व्यक्तिमत्वांची चर्चा मुजरत करतले. खूब खूब देव बरें करूं. नमस्कार.